Hello and welcome to Herald TV News Bulletin with me, Valentin Dias. The Archives and Archaeology Minister Subhash Desai on Saturday stated that if the Portuguese had destroyed any church in Goa and if there is any evidence of it, then the government will surely look into the matter of rebuilding them. The Archives and Archaeology Minister Subhash Desai on Saturday stated that if the Portuguese had destroyed any church in Goa and if there is any evidence of it, then the government will surely look into the matter of rebuilding them. चर्च मोडलेले आसा धरतात ताजे पुरावे असल्यार चर्च करपाक जाले पूण पुर्तुगीजांनी चर्च मोडलेले आसपाक जाय सो तेचोय तुमी कशें आसात जाल्यार पळयतले हय मेळ्ळे जाल्यार बांदया मशिदी बी मोडिल्ले आसा त्यो तश्योच हें करतले तुमी आमकां ते येवपा जाय ताजे पुरावे मेळ्ळे जर जाय जाल्यार सरकार एप्रोप्रिएटली डिसिजन घेतले येस Devendra Gamkar for Herald TV. In a tragic accident between a bike and a truck, a 28-year-old woman named Supriya Mahmal lost her life in an accident at Askawada in Mandre on Saturday. Mahmal, a resident of Junaswada in Mandre, was on her way to work when her two-wheeler collided with a truck, killing her instantly. Locals state that Mahmal's bike got stuck in the mud. The Panchayat also blamed the concerned department and the concerned contractor for not fixing the road after installing underground cables. A 28-year-old woman died in an accident at Aksawada Mandre on Saturday. Supriya Mahmal, a resident of Junsawada Mandre, was on her way to work when her two-wheeler collided with a truck, killing her instantly. Locals also informed that Mahmal's bike got stuck in the mud. The Panchayat also blamed the concerned department and concerned contractor for not fixing the roads after installing underground cables. हांगा सकाळी एक असं भयानक असं घटना घडली आमची दोनशेची महिला ती कामाक वयताली आनी ओवरटेक करतना मातशी ट्रकाक गावली आनी ऑन द स्पॉट तिची हांगा डॅथ जाली त्या वेळार आमचे वाड्या वयले सगळे स्थानीक हेंच्यांनी धांव घेतली आनी खूब हेल्प केले त्याच बरोबर आमचे सरपंचय हांगा आयले ताका आमी इन्फॉर्म केले तेयी धांवून आयले अशें सगळ्यांनी हेल्प करून सगळे पंचनामा बी सगळें जालें आनी आमची बॉडी फुडें गेल्ली आसा कितल्यांक सुमार घडलें मॅडम हे सकाळी 9:15 अशें जालें ती महिला कामाक वयताली आनी तेजी जी बायक आसली पळय ती इलेक्ट्रीक आसली म्हणजे हांगा जें काम चालू आसा सर ते कामा सायडींच्या रोडाचें काम चालू आसा ते पावस पडून मातशी थंय माती चिकचिकीत जाली आसा तेजेर ती इलेक्ट्रीक तेजी ती बायक आसल्यार पूण ते बॅलन्स तिचे उरली ना जायत आनी ती देवाची नशिबान म्हणटा तशी ती ट्रका पोंदा गावली आनी तिची ऑन द स्पॉट डॅथ जाली ती बॉडी फुडें गेल्ली आसा की ही जी हलगर्जीपणा आसा ही कन्सर्न डिपार्टमेंटाची हलगर्जीपणा आसा एक्चुअली जे कॉन्ट्रॅक्ट घेतला केबल अंडरग्रावंड केबलिंगाचे ताची आनी PWD हांची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसलेली की इमिजिएट ती माती अशा तरेन न दवरता तो वेवस्थीत रित्या त्याच्या नंतर म्हणजे केबल घालून जाल्याच्या नंतर इमिजिएट ताचेर रोलिंग जावन ताचेर सोलिंगय जावंक जाय आसलें हे तेंच्यांनी केल्लेलें ना की आतां ते ड्रायव्हराचेर FIR रजिस्टर जातली ताच्या बरोबर म्हजी रिक्वेस्ट आसा पुलीस डिपार्टमेंटाक की कन्सर्न जो हाचो जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा त्याचेरय FIR रजिस्टर जावपाची कित्याक आयज ही एक दुख्खद घटना आमच्या गांवांत घडलेली आसा खरोखरच वायट दिसता आनी 2 दिसां पयलीं आमची बैठकय जाल्या PWD ऑफिसर गवस आनी ट्राफीक PI जो वेळुस्कर त्याच्या कडेन की दिवाळी म्हणजे सोमवार जाल्याच्या नंतर गांवांतले सगळे आमी पब्लिकांक आवाहनय करतले की जो कंपाऊंड वॉल सोंपल्याच्या नंतर जी लोकांनी जी झाडां लायिल्ली आहा कंपाऊंडाच्या भायर ती सगळ्यांनी लोकांची आपापली झाडां काडपाची अदरवायज ती झाडां कन्सर्न डिपार्टमेंट घेवन वयतले. Maqbul Malgimani and Vinod Mehtar for Herald TV. On Saturday afternoon, an accident was reported on the National Highway at Verna. This is a case of hit and run. In this accident, no casualties were reported. On Saturday afternoon, an accident was reported on the National Highway at Verna. This is a case of hit and run. In this accident, no casualties were reported. Kiran Borkar for Herald TV. The opposition parties in Goa will come together and burn the effigy of Narkasur on the eve of Diwali at Bodgeshwar Temple in Mapsa. The evils of price rise, unemployment, poor infrastructure, etc. imposed by the ruling government will be burnt.
The opposition parties in Goa will come together and burn the effigy of Natkasur on the eve of Diwali at Budgeshwar Temple, Mapsa. The evils of price rise, unemployment, poor infrastructure, etc., imposed by the ruling government will be burnt. खरें सांगपाचें म्हणल्यार नरकासूर जो आसा आतांचे आमी एक निमित्त साधून हो आमदार चोरासूर म्हणून केल्लो आसा कारण आमदार चोरासूर हे कळपा खातीर सोपी गोश्ट आसा आमदार चोरप चालू आसा आनी होलसेलान आमदार चोरता म्हणून हो एक सिंबॉलीक आमचो जो आक्रोश करपाचो एक सिंबॉलीक प्रकार आसा आनी ताजे फाटल्यान एक जसो रावण आशिल्लो ताका खूब तोंडां तसो हो जो आमदार सूर आसा ताका खूब तोंडां आसा तो एक तोंड आसा सत्तासूर म्हणजे सत्ते खातीर आशेल्ले जे लोक आसा आनी ते कसो लोकशाही सोंपोवपाक उठल्या त्या सत्तासुराक आमी लासतले दुसरो आसा तो भाजपासूर कारण आज भाजप म्हणल्यार जे भाजप करता भाजप तांकां देशा परस व्हडलो दिसता संविधाना परस व्हडलो दिसता लोकशाही परस व्हडलो दिसता म्हणून तो जो भाजपासूर जाल्लो आसा लोकांच्या मनान तो भाजपासूर आमी जळयतले आनी जे लोकांकूच न्ही तर देवाकूय धोको दिवन गेल्या अशे धोकासुराक आमी लासतले आनी दुर्गादासान जशें आत्तां म्हणिल्लें आसा की विविध भ्रश्टाचार जे करतात त्या भ्रष्टासुरांकूय आमी ह्या दिसा लासपाचे आसा लोकांनी दोळे उगडपाची गरज आसा ओपोजिशन म्हणून विधानसभेन आमचे आमदार आसात ते करतात काम विधानसभे भायर पक्षाचे कार्यकर्ते पक्षाचे बाकीचे लिडर्स लोकांचे दोळे उगडपाचे काम करतात आनी ताजोच एक भाग म्हणून 23 तारखेक हांगा म्हापसा हो प्रोग्राम दवरिल्लो आसा मागता गोंयचे सगळे जनते कडेन तांच्यांनी येवन पाठिंबो दिवचो विरोधी पक्षाचे जे जितले नेते आसात तांच्यांनी मतभेद आनी मनभेद कुशीक दवरून एकठांय येवन आज बीजेपी विरुद्ध लढत दिवपाची गरज आसा. Prakash Kadekar for Herald TV. The remains from the hair-cutting saloons and shops selling meat like chicken and mutton will be covered under biomedical waste in the future, says Goa Chief Minister Dr. Pramod Sawant on Saturday. आमचो प्रयत्न आसा म्हणजे बायोमेडिकल वेस्ट ताज्या उपरांत सॅनिटरी पॅड्स इवन दो ही कलेक्ट करून त्या बायोमेडिकल वेस्टात आमचो धाडपाचो प्रयत्न आसा. पंचायतीचे जर सहकार्य मेळ्ळे तुमच्या गावात असलेले एखादे हॉस्पिटल किंवा दोतोर तेणी बायोमेडिकल वेस्टा कडेन टायअप केला काय ना हे पळयात कारण खंयच्याच हॉस्पिटलाची वेस्ट ही गावातल्या पंचायत म्हणजे गावातल्या जागेन उडोवपाची वचना ती बायोमेडिकल वेस्ट हांच्या कडेन दिवपाक जाय ती योग्य रित्या बायोमेडिकल वेस्टांतल्यान ट्रीट जावपाक जाय. हाज्या फुडें आमी इवन दो विचारांत आसा की जी सलून आहा त्या सलून जे हेअर कट करून उडयतात ते सुद्धा बायोमेडिकल वेस्टा कडेन दिवपाक जाय आणि इवन दो जे चिकन मटन शॉप्स आसात हांची वेस्ट ही बायोमेडिकल वेस्टान वचपाक जाय कारण आमकां गोंयांतलो परिसर हो स्वच्छ नितळ दवरपाक जाय हाज्या खातीर सरकाराचो प्रयत्न आसा. त्या खातीर थोड्या दिसांनी तुमकां बायोमेडिकल वेस्टाचेर आसलेली आमची कंपनी जी पीपीपी तत्वाचेर सरकारा कडेन आसा डायरेक्टर पंचायतीच्या मार्फत ते तुमकांय संपर्क करतले गावातल्या लोकांक ताज्या कडेन तुमी लिंक करून दियात जेणे करून गांव स्वच्छ उरपा खातीर मदत जातली आणि अशा पद्दतीत बायोमेडिकल वेस्ट ट्रीट करतले. केमिकल वेस्ट हाज्या खातीरय सरकारान सेपरेटली प्लांट हे केला ती गावात किंवा इंडस्ट्रियल एरियेत कोणूय कसलेच केमिकल हे उदकान सोडू शकना त्या खातीरय बी तुम्ही डायरेक्टर पंचायत किंवा आमचे सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन्स हाका संपर्क करात. Story by Clinton D'Souza for Herald TV. Tender processes for the new Archives and Archaeology building have begun. In 2 to 3 months, it will be passed and work will commence. The temporary office will be shifted to a new place and at the same time, digitization of documents will also be done, says Goa Archives and Archaeology Minister Subhash Desai. कारण 1992 आय रिमेंबर हांव गेल्लो त्या वेळार म्हजी कन्सल्टन्सी आशिल्ली की खुबशे जे प्रोजेक्ट्स आसात कॉम्प्युटर प्रोजेक्ट्स आसात त्या वेळाचेर पण त्या वेळार आमी स्टडी बी केली हांवें त्या वेळार तें इन्स्पेक्शनय केलें आनी त्या वेळार आमकां जशे बूक बी वताले तशे कॅमेराज नाशिल्ले कांय नाशिल्ले आनीक स्वताक जाय जाल्यार स्वताक बूक घेवन येताले. ताचे पयलीं फ्रॉम 1987 ऑनवर्ड्स म्हजो बापूय ट्रान्सलेट बी करतालो अँड ही यूज टू टेक मी म्हणजे म्हाका हांव पावोवपा खातीर येतालो तांकां डॉक्युमेंट्स काडपा खातीर. सो
म्हाका तें लक्षांत आयलें त्या वेळार तें डिजिटायजेशन जावपाक जाय म्हणून हांवें एक प्रपोजल दिल्लें बट इट डिडंट वर्क आउट. ताच्या नंतर आमी 2014 हांव ITG चेअरमॅन जालो इन्फोटॅक कॉर्पोरेशन. हांवें परत एक फावटी तें प्रपोजल दिल्लें, टेंडर डॉक्युमेंट करून दिलो, फूल प्रूफ टेंडर डॉक्युमेंट करून दिल्लो. इट वॉज नॉट डन दॅन. आतां परत एक फावटी हो प्रश्न आयलो, जर 2014 पसून जाल्लें जर जाता जाल्यार खूब बरें जाता आशिल्लें, डिजिटायज जावन मेळटालें. वो डिजिटायज जावपाकच 3-4 वर्सां लागतलीं बिकॉज अबावट 5 to 6 crores पेजीस ह्यो डिजिटायज जावपाच्यो आसात आनीक बूक बी अशें आसात ते ओपन केल्यारच क्रम्बल जातात. अशा परिस्थितीन भितर आहात आनी हें करप खूब कॅरफुली हें करचें पडटा. तुमकां स्कॅन करपाक फ्लॅट बेड स्कॅनर्स जावं तशें न्ही, एक स्पेशल स्कॅनर लागतलें जे अशें जर आसा जर जायत स्कॅन अशें करून ताजें एडिटींग लागतलें, परत एक फावट तें रिडेबल फॉर्मेटान करपाचें. खूब डिफिकल्ट टास्क आसा कारण एज द डे इज पास आमची ह्युमिडिटी पळयलें जावं बाकीचें कितें आसा खूब कठीण परिस्थिती आसा. आर्किओलॉजी आर्कायव्ज एंड आर्किओलॉजी डिपार्टमेंट ज्या जाग्यार हांगा आसा तेन्ना पावसाचे पुरूय येतात, कांय वेळार तांकां ते डॉक्युमेंट परत काडून वयर दवरले, वयले शेल्फाचेर दवरपाक कारण सकयलचे शेल्फ बुडटा. अशा परिस्थिती भितर आमी परत एक फावटी आर्कायव्ज आर्किओलॉजी बिल्डींग आसा ती परत एक फावटी रिबिल्ड करपा खातीर आमचें प्रपोजल आसा. इमिडिएटली आमी घेतलें, पूण ताचे पयलीं जर बिल्डींग आमकां डिमॉलिश करून ताच्या जाग्यार नवी बिल्डींग बरें स्टेट ऑफ आर्ट करचें पडटलें आमकां. कारण हे जे प्रश्न आमकां आसा कारण लो लायंग एरिये भितर सादारणशी आसा आनी उदक एक्युमुलेट जाता, की कशा प्रकारचें इन्फ्रास्ट्रक्चर घालून करपाक जाय तें आमी करतलेच. देवेंद्र गांवकर for Herald TV. Francisco Corte, the Deputy Superintendent of Police, attached to the Economic Offences Cell of Goa Police, warned people of Goa against investing their money in schemes and banks that are not registered with SEBI and RBI. He also warned people against financial fraud by private companies that dupe people of their hard-earned money. Tiva SP of Economic Offences Cell, Francisco Cort, warned people of Goa against investing their money in schemes that are not registered with the SEBI and RBI. He also warned people against financial fraud by private companies. हालीं वर्सांनी आमी पळयता की प्रिंट मिडिया या सोशल मिडिया या एजंटा मार्फत जायत्यो प्रायवेट बँक्स या फायनान्शियल इन्स्टिट्यूशन्स आमच्या लोकां मेरेन पावतात आनी बँकांहून चड इंट्रस्ट दिता म्हूण सांगून लोकांक आस दाखयता. हे परपी आमचे जायते लोक लाखांनी तशेंच करोडांनी पयशे ह्या फायनान्शियल कंपनींनी घालतात. त्या उपरांत ह्यो फायनान्शियल कंपनी लोकांक इंट्रस्ट टायम टू टायम फारीक करता, ज्या वरवीं आमचे लोक आपल्या सोयऱ्या दायरांक, शेजाऱ्यांक तशेंच इश्टा मित्रांक सांगता आनी तेवूय लोक आपले पयशे ह्या कंपनींनी घालतात. थोड्या उपरांत ह्यो कंपनी आपली ऑफिसां बंद करून पडून वयता आनी लोकांक त्या पयशांक फटयता. गोवा पुलीस तुमकां शिडकावंक सोदता की असले मनीस तुमकां अप्रोच जाले जाल्यार तुमी लागशिल्ल्या पुलीस स्टेशनाचेर वयचे आनी चवकशी करची की ह्या फायनान्शियल कंपनीक या प्रायवेट बँकांक RBIचे तशेंच सेबीचे परमिशन आसा वो ना आनी खात्री केल्या उपरांतूच तुमचे पयशे तुमी ह्या फायनान्शियल बँकांनी घालपाक जाता आनी हे भाशेन तुमचे कोश्टांचे पयशे साल्वार करपाक जाता. Pratik Parab for Herald TV. Goa's streets and homes are lit with beautiful lights and lanterns ahead of Diwali. People across Goa, especially the youth, are seen busy preparing the festival lights by making effigies of Narkasur, which will be burnt on the eve of Diwali. Catch a glimpse of Narkasur preparations in Panjim and Mandre. ओके खंय तुमचो तो मळ्यान तो आतां हो बारीक नरकासूर केला पळय तो आतां कित्या खातीर मिनी नरकासूर मरे हे आसता कॉम्पिटिशन आसता. मिनी नरकासूर आसता 4 फुटाच्या भितरलो. सो ते आमी आतां हें केला कॉम्पिटिशन वार्षिक आमी करतात.
पण अंदू आमी भायर व्हरपाचो प्लॅन केल्लो. तुमी आतां खंय व्हरतो कॉम्पिटिशन? आमी आतां टॉकार आनी हांगासर व्हरतले परवरी. ओके. आनी तुमी अंदू मिनी व्हडलो करूं ना? व्हडलोय केला आमी. टोटल आमचो अंदू जाता तो 28 फुटाचो. 28. हय. तेजे रूप आमी भायर आसा. जे आतां सद्या हेजी हे चालू. सो तुमी दोनूय करता, मिनी नरकासूर आनी व्हडलो नरकासूर? हय. ओके. सो तूं अंदू हेचेर काम करता? हांव पेंटिंगेचे आनी हेचे, मागीर जो स्केच बीन सगळे डिजायन बीन आसता तो आमचो सुजल हे करतात. आनी कामाचे सगळे ते बीन आमचो दिनेश हे करता. सो कितले दीस लागता तो रेडी करपाक? हे धाडटा आमकां एक अरावंड आमकां एक जाले 15 दीस जाले. आनी तो आमचो हातीर बसलेलेच आसा व्हडलो नरकासूर. हेजे मातशे खूब त्रास कशें आसता, कित्याक हो थर्माकोल आसा तेजेर मागीर लांबी ओडप, सगळें हें करप तशें हें आसता. म्हणजे मिनी नरकासूर करपाक चड हें आसता? हय. व्हडलो इजी जाता? व्हडलो हेजे बारीक बारीक डिटेलिंग हें कर तें कर तेजेर सारको एक्झॅक्ट 4 फुटाचोच जावपा जाय असो आसता न्ही. 4 फुटाच्या वयर 1 इंच सुद्दां हें आसली जाल्यार डिस्क्वॉलिफाय जाता त्या हिशोबान. तशें म्हणल्यार कांय सांगूंक शकना. बट भुरग्यांक आपली एक आर्ट दाखोवपाक मेळटा? आमी आमचे आर्ट दाखयता. तुमकां एक संदी मेळटा. तुमचें नांवूय जाता की तूं केला बी असं म्हणून. सो आतां तुमी हो खंय व्हरता कॉम्पिटिशनाक? हो आमी आतां सद्या टॉकार व्हरले आनी सांजे आमी परवरी. सो मिनी नरकासूर करपाक न्हू कितलो अंदाज तुमकां खर्च आसा? हो खर्च सद्या आमचो 10,000 पावतलो. 10,000. आनी व्हडलो करता तेका चड? व्हडलो चड जालेलो तेजे तुका भांगर बीन सगळें तुमकां दाखयता आमी. उठले बीन सगळें तुजेर हें करता. हो आमचो मळ्यान नरकासूर आमी करता मळा पणजी. ओके. आनी कितलीं वर्सां जाली तुमी तसो करता? आमी आतां 22 इयर्स आमकां कंप्लीट जाली. हेज्या पयलीं आमी करताले. जसो आमचो हो मेन करपी सर्वेश शिरोडकर, आमी प्रिन्स ऑफ मला. आतां आमी हो ग्रूप केलेल्याक आमकां अंदू 22 इयर्स कंप्लीट जाता. कितले दीस लागता गणपती सॉरी नरकासूर करपाक तुमकां? आमकां 1 म्हयनो भर लागता. 21 दिसांचो जसो गणपती आमी पावयलो म्हणटकच आमी आमचें सगळें काम चालू करता. सगळे जाणां भुरगे मेळटा, मिटींग घेता, कॉन्सेप्ट ठरयता बाबा अंदू बाबा कितें करुया. सगळे जाणां भुरगे आपले आपले एक आयडियाज मांडटा सगळे हुजीर आनी आमी एक डिसायड करता, एक डिसिजन घेता कसो कितें करपाचो तो. ओके. सो अंदू कशें कितें तुमी प्लॅन केला, कसो केन्ना अंदू आमी म्हणल्यार ट्रेडिशनल नरकासूर दाखयला जो कसो आसता. हरशीं आमी कितें करता एक एकदां मॉन्स्टर टायप करता. म्हणल्यार कळ्ळें तें इंटरनेटार बीन फोटो मेळटा ते आमी कॉन्सेप्ट धरून तो करता. अंदू आमी प्रेजेंट केला मातसो ट्रेडिशनल दाखयला, मिशो बीन शिंगा बीन आनी तसो आमी प्रेजेंट केला. तो तुमकां 23 तारखेक कळटलो येतकच की बाबा आमी कितें केलां तें. तो ऑलमोस्ट नरकासूर 99 जाल्लो आहा. 1% खंय तरी उरलेला. म्हणजे फाल्यां आमचो नरकासूर सकाळी एक 3 म्हणल्यार लोक पोवंक शकता इतकें काम जालेलें आहा. आमचो नरकासूर करता 15 तेजे वयर प्लेस हांगासर आमी सकाळी 9 9:30 म्हणल्यार भायर काडटले. थंय वता फूल रेडी उरलें तें काम फाल्यां जातलें. म्हणल्यार लोकांक एक 3 पर्यंत लोकांक नरकासूर पळोवंक शकता फाल्यां दनपार? फाल्यां दनपार 3 पर्यंत. ओके. 3 पयलीं जावं शकता. ओके. कितलो हायटीचो आसा तुमचो? तोंड सद्या आमचो 20 फूट आहा. 20 फूट आहा. मागीर एक तोंड धरून एक 25-26 फूट येता. ओके. सो दर वर्सा तुमी इतलो हायटीचोच करता? हय दर वर्सा इतल्या हायटीचोच करता. आनी कोण कोण तुमचे सगळे? आमचे एक्चुअली नरकासूर देवस्थान कमिटीचो. खंयचे देवस्थान? आमचे वाड्याची संस्था आनी तेंचे अध्यक्ष आमचा मंगलदास नायक. कॉम्पिटिशनाक बी व्हरता? कॉम्पिटिशनाक बी व्हरता? आमचो स्टँडींग तो कॉम्पिटिशन व्हरोंक मेळना. फक्त लासोवपा? लासोवपा. हांगा करप तूं वयर करता सकयल आमी लासयता पांय धटी. आनी नरकासूर करप म्हणजे कितें आमची आई आहा न्हू. हांव ल्हान आसलो तेन्ना म्हाका फस्काचे नरकासूर करून दी, म्हणजे मागीर पुट्ट्याचे तशें तशें हांव आयडिया पळोवन आमच्या हांगाच नरकासूर काडपा कडेन तो पळोवन ते कशें करतात, कशें हें करता ते पळोवन पळोवन आयडिया घेवन पुरो आमच्या मामा गेले घर पणजे थंयसर ते कशे शेप दितात महालक्ष्मीच्या देवळा कडेन. ते पळोवन पळोवन आमी आयडिया घेतली कशें किशें आनी म्हटलें हांव गणपतीय करता. थंयसर हांवें जवळ जवळ 8 वर्सां काडली कशें करपाचें, कशें हें करपाचें, पेंट कसो मारपाचो, कशी रेखणी करपाची ती घेवन म्हाका तितली आयडिया मेळ्ळी. आनी मागीर हांव करपाक लागलो ल्हान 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 मागीर आमी 2-3 वर्सां व्हडलो केलो. तर तुमच्या वाड्या वयल्यान तुमी हांगाच करता दिसता? वाड्या वयलो पयलीं आमी त्या ग्रुपान आसलो हांव. आतां ते भुरगे व्हडले जाले न्हू, ते करीत नासले. तर हांवेनच तांकां फुडें पुरस्कार हें केले चल नरकासूर करया. हांवें नरकासूर केलें. तशें घुमट आरती सुद्दां हांवें तांकां शिकयली. अच्छा. हांव घुमट आरती शिकयता. ओके. कशें कशें हें करपाचें तें तांकां पळोवन मागीर हे आतां भुरगे म्हणून लागले आमकांय हें करून दी.
आमच्या वाड्या वेल्या जातात चल करूया उंच्या वारसा. म्हाका सांगा हे सगळं तुम्ही करतात बरोबर आसा खंय तरी फायनान्शियल लागता त्याच्यात तुम्ही कसे काय करतात? फायनान्शियल म्हणजे आता हे भुरगे आहात न्हू ते कामाक वचना बरोबर माझे कडेन कितें आहा ते पेंट मी हांव मारता पेपर बिपर तांकां हाडूंक लायता चिकी बिकी ते हांव सगळें करता पेंटाचे बी. एक उमेद कशी आणि एक संस्कृत आसा म्हणजे संस्कृती हिंदू धर्माची ती हांव हें करता ते माझी कलाच न्हू ती म्हाका आवड आहा. Makbul Majmani and Devendra Gaonkar for Herald TV. Heavy rains lashed the city briefly, leaving pedestrians and shoppers surprised and soaking. The signature Atal Setu was flooded and motorists found it difficult to negotiate the stretch. IMD issued a yellow warning for the state for the next 5 days. Rains were accompanied by thunderstorms in the north and south districts. Light to moderate rain accompanied by lightning and thunder and winds gusting to around 40 km per hour occurred on Friday. The IMD has also forecasted the possibility of cloud to ground lightning and short intense spells at isolated places. Heavy rains lashed the city as IMD issues a yellow warning for the state of Goa on Friday. Rains were accompanied by thunderstorms in north and south districts. Light to moderate rain accompanied by lightning and thunder and winds gusting to around 40 km per hour occurred on Friday. Devendra Gaonkar and Sagan Gaude for Herald TV. The Bardez veterans got past Kampal veterans to enter the 50-plus final of the Goa Veterans Football Championship football tournament at the Sinketi ground on Friday. Augustine Roderick scored one and two-run provider for Nada's Bardez veterans got past Kampal veterans to enter the 50-plus finals of the GVFC football tournament. Tied goalless at the end of the first half, Bardez got a breakthrough midway through the second period when Roderick snuck in to connect a corner kick from former Indian skipper Bruno Coutinho. They doubled their lead 3 minutes from the end after Roderick slayed in the path of Alvin Fernandez. The first half was evenly contested with both teams having a fair number of scoring chances. Roderick broke the deadlock and ushered Bardez veterans into the finals. Saturday will be a rest day while both the 40-plus and the 50-plus finals will be played on Sunday evening. That's all we have in today's news bulletin. Thanks for watching Herald TV News. For more news and alerts, please follow us on O Heraldo on Facebook and Twitter. Take care and goodbye.